सर्विसपूर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माती हा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सम्या. गालिलियाच्या दर्या देगेर चलतना ताणें दोगां भावांक पेद्रो म्हणटा तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे दर्यांत पागेर मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें तांकां म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान यात आनी तुमकां हांव मनशाक दोतां तसले कारवी करतलो. आनी रोखडेच जाळां सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. आनी थंय तान फुडें वचूंक आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव व्हडयार जेबेदेवा आपल्या बापाच्या सांगाताक आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच व्हडे आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय हे नोवेनाचो मारये भाशेन देवाक आमच्या जिविताच्या आपोण्याक विस्वाशी रावया. मारये भाशेन देवा आमच्या जिविताच्या आपोण्याक विस्वाशी रावया. हो नियाळ फुडें व्हरतना हांवच म्हज्या जिविताची कांय अणभव तुमचे मुखार दवरता. ल्हान आसलो तेन्ना म्हाका यादनीक जावपाची खूब खुशी आसली आनी हाकाच लागून सदांच मिसाक वचप जावन ऑल्टर सर्वीस कसप मिटिंगेक वचप वो दुसरें इगोजीक कसलीच मागण्याची रीत आसा जाल्यार एडोरेशन आसा जाल्यार रिट्रीट आसा जाल्यार हांव धांवन वेतालो. आनी म्हजें आपोणें म्हाका चड खुशी आसली अदीक आनी अदीक जे तरणाटे भुरगे वायटाक सांपडल्यात वा जावं जे तरणाटे इगोजीक आयना असल्या भुरग्यां सवें कितें तरी एक बरो वावर सुरू करूं. हांवच म्हजेच गांवांत एका फुटबॉल क्लबांत खेळतालो. सेमिनरींत जॉयन जावच्या आदीं हांव म्हज्या गांवांत फुटबॉल क्लबांत खेळतालो. आनी हे भुरगे सगळेच वेगळीच भाशेचे, जो सारके मिसाक वचना जावन कांय जाणां आसले थंयसर क्रिज्म घेयना आसतना आसले, कांय जाणां वायट रस्त्याक सांपडलोले. आनी म्हजें जिवीत ह्या भुरग्यां सांगाताक कशे भाशेन चलपाचें तें म्हजेर दवरलेलें आसलें. आनी जेन्ना हांव सेमिनरींत भितर सरले उपरांत जेन्ना हांव घराक सुटीक येतालो तेन्ना हांव हे भुरग्यांक पळयतालो. ते रस्त्यार एका टिट्यार रावन वायट जिवीत जियेताले, जावन गाळयो मारपाचें, सोरो पियेवपाचें, सिगरेट्यो ओडपाचें, नाका जाल्लें तांचें जिवीत, पातकी जिवीत. आनी जितले फावटी हांव घराक सुटेक वेतालो तेन्ना सेमिनरींतान हांव हे मिसाक वेताना तांकां पळयतालो. आनी मीस जाले उपरांत कांय फावटी तांचे सांगाताक वेळ सारतालो वो जावन केन्नाय गेम आसल्यार तांचे सांगाताक वेतालो. आनी हे भाशेन म्हजें तांचे सांगाताक म्हजें नातें अदीक आनी अदीक गोड जावंक पावलें. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, हेच तरणाटे भुरगे जे वायट रस्त्याक सांपडलोले जायते जाणांच्या जिवितांत बुदोळणी म्हाका दिसती पडटा. तातूंत दोग तीग जाणां क्रिज्म घेयना आसतना आसले, उणी पिरायेचे, तांच्यांनी क्रिज्म घेतला. कांय जाणां काजार जावन आपलो फुडार बरे भाशेन करता. कांय जाणां बेकार आसले, दुसरे गांवांनी वचून नोकरीक तांकां बरी फावो जाले, काम बरें फावो जालें आसा. कांय जाणां आतां जेन्ना हांव तांच्या सांगाताक वेता तेन्ना गेम सुरू जावच्या आदीं मागणें पयलें करता. गेम जाले काबार जाले उपरांत जिखूं ना हारूं, हारल्यार पासून ते मागणें करता. वर्साच्या वर्साक जे टिट्यार ते थंयसर वायट जिवीत जियेताले तेच टिट्यार रावन वर्साच्या वर्साक क्रिसमसाक ते गोठो करता. कांय जाणां जेन्ना जिवितांत सांडले जाल्यार अशें दिसता तेन्ना म्हाका फोन मारून म्हजे लागीं उलयता कितें करपाचें. जिवितांत सांडले जाल्यार परत येतात आनी म्हाका भेटतात. जायती बदळ्ळी तांचे मुखार तांचे मदें म्हाका दिसती पडटा. पूण जेन्ना हांव तांचे सांगाताक आसलो तेन्ना म्हजेच गांवचे कांय भाव भयणांनी म्हज्या आवयक सांगलें, तुजो भुरगो हे असले वायट भुरग्यां बरेन रावन
पाद्री जावंक पावचो ना. तो तांचे भाशेन लोफोर जातलो, तोय वायटांक सांपडटलो आनी जे पाद्री जावंक गेला तें सोडून तो तांचे सांगाताक जी येतलो. आनी जेन्ना म्हजे आवयन म्हाका हें सांगलें तेन्ना म्हजे लागींच विचारलें, बाबा जें तूं कितें करता तें सारकें आसा? आनी हांवें म्हणलें पळय. आनी उपरांत म्हजे आवयन म्हाका सांगलें, तूं कितें करता तें सारकें आसा जाल्यार फुडें वच, हांव आनी तुका आडयना. पूण जेन्ना तूं हे भुरग्यां बरें सांगाताक जी येता तेन्ना तांचे बरोबर तूं वेता तेन्ना तांचे भाशेन जिये नाका, पूण तूंच तांकां एक नमुनो जाव. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ही म्हजी आवयची उतरां म्हाका जायते फायद्याची पडलीं. म्हज्या आवयन म्हाका तांचे सांगाताक तांचे बरोबर वचपाचें आडायलेलें जाल्यार आयज हे भुरग्यांचे जिवितांत बदल्लीं दिसची पडची नासली. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आपोणें दर एकल्याक दिल्लें आसा. तें आपोणें मागीर कसलेंय जावं माद्रीपणाचें, जावं याज्ञिकाचें, वो जावन काजारी जिवीत, वो दुसरें आंकवारीपणाचें जिवीत, दर एकल्याक आपोणें दिल्लें आसा. आनी हें आपोणें आमकां दर एकल्या बावतिजमा उदेशीं तावें जाल्लें आसा. हांव आनी तूं ह्या आपोण्याक तीर बावाटान जियेता काय? कांय पावटी आमी विसरल्यांत आमचें आपोणें कितें तें. कांय पावटी आमी पातकांत बुडल्यांत आनी आमकां दिसता जें कितें हांव कितें करतां तें सारकें आसा, म्हाका दुसऱ्यांचें पडलेलें ना. आमकां दर एकल्याक विचून काडलेलीं आसात देवाचें उतर पुरगटपाचें. तें न्हूच फकत एका याज्ञिकाचें आनी एके माद्री भयणीचें काम न्हू, तें दर एकल्याचें काम. हाकाच लागून हांवें सुरवातेकूच म्हणलेलें, तो मनीस कसलोय आसूं, तो पातकांत आसूं, ताचें जिवीत वायटाक सांपडलेलें आसूं, जावं ताका समाजांत मान आनी रेस्पेद ना जावं, वो जावं तो गरीबसाणेन जियेता, वो जावन वेगळे तरेचें, पूण दर एकल्याक एक कार्य दिल्लें आसा आनी तें कार्य म्हणल्यार देवाचें उतर पुरगटपाचें. आयचे दोनूय वाचपाचेर आमी नदर मारीन जाल्यार आमकां आपोण्या उद्देशींच आमकां मेवता. जाल्यार आयचें पयलें वाचप आमी गेलां राजाचें पयलें पुस्तकांतलें वाचप आनी हातूंत इलिशाक आपयता, यो म्हज्या सांगाताक ये. आनी इलिशा सांगता आपूण आपले पयलीं आवय बापायक भेटून येता आनी तो म्हणटा वच. आनी उपरांत ताका दिसता ना, जें आपूण कितें करूंक वेता तें सारकें ना. आनी आपलें जें जोत आसलें, जे बैल आसले तांकां मारता, तांचें मांस सगल्या वाडटा आनी उपरांत देवाचें उतर पुरगटूंक इलिशा सांगाताक वेता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ताचें आपोणें जालें देवाचें उतर पुरगटपाचें. जें कितें ताची संवसारी वस्तून तो गुल जाल्लो तें सोडून तो देवाचें उतर पुरगटूंक फुडें वेता. आनी हातूंतल्यान आमच्यांनी 2-3 संदेश घेवंक येता आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान. फेथफूल रावता तो, विस्वास, तीर बावाट, आनी फाटीं फुडें आनी पळयना, कितें करपाचें आसा तें आनी पळयना, आपलें पावल देवाचेर विस्वास दवरून फुडें मारता. दुसरो संदेश आमच्यांनी घेवंक येता तो म्हणल्यार आयच्या पयल्या वाचपांत जें तें देवान ताका आपोणें दिल्लें तो क्लॅरिफाय करता. डावट आनी आसना ताका, चिंतना खरेपणी देवान म्हाका आपयला काय ना, चिंतना क्लॅरिफाय करता. विस्वासान जें कितें ताचें आपोणें आसलें तें फुडें व्हरूंक तो तोजबीत करता. आनी तिसरो संदेश आमच्यांनी घेवंक येता तो म्हणल्यार जें आपोणें ताका दिल्लें थंयसर ताका 2 ऑप्शन आसलें, ताका नाकारूंक वो ताका होय म्हणूंक. देवान फकत ताका आपयल्लो आनी ताणें विचून काडलो, होय म्हणलो आनी गेलो देवाचें उतर पुरगट. आयज आमच्या जिवितांत अशेंच कितें घडटा. आयच्या पयल्या वाचपा भाशेन आमचें जिवीत आसा, आमकां दर एकल्याक आपोणें आसा. हांव म्हज्या आपोण्यांक फेथफूल आसा काय? खरीपणी हांव म्हजें आपोणें जियेता काय? जावन आमी काजारी जिविताचेर, जावं एक याज्ञीक कसो, एक माद्री भयण कशी, जावं खंयसोच
तुजें आकवारपणाची आपोवणें जावं फेथफूल आसा काय तुज्या आपोवण्याक तूं एक एग्जाम्पल दवरया तुज्या काजारीच्या जिविताचेर खरीपणी तूं तुज्या सांगात्याक विस्वाशी आसा काय वो जावन तूं दोन तोरेचें जिवीत जियेता तुज्या सांगाताक एक वेगळे तोरेचें जिवीत जियेता आनी उपरांत तो सांगाती ना जाले उपरांत तूं दुसरें जावन वायट जिवीत जियेता काय हो प्रश्न हांवें तुवें विचारूंक गरज जाल्यार दुसरें आसा तें म्हणल्यार क्लॅरिफाय करूंक गरज खरीपणी म्हाका आपोवणें आसा काय खरीपणी हें आपोवणें म्हाका दिल्लें आसा काय आयज जायतीं भाव भयणांनी काळजार जाले उपरांत कांय वर्सां दोगांनी सांगाताक सारले उपरांत अशें म्हणटात बिश्टेंच काजार जाल्लें हांव आकवारी रावलोलें जाल्यार 10 वाटेन बरें आसतालें अशें क्लॅरिफाय करूंक गरज हांव तीर भावाटान म्हजें आपोवणें जियेता काय एक यादनीक कसो हांव म्हज्या आपोवण्याक तीर आसा काय वो जावन हांव हिंगासर आल्ताराचेर रावन एक वेगळीच भाशेचें जिवीत बागिवंतपणाचें जिवीत तुमकां दाखयता काय पूण भायर भोंवता तेन्ना वेगळे भाशेन जिवीत जियेता काय हाकाच लागून जें आपोवणें तुका दिल्लें आसा तें क्लॅरिफाय करूंक गरज बिश्टें जिवंक जाय म्हूण जिवपाचें ना हाकाच लागून तुजें आपोवणें तीरपणान भावाटान जिवंक प्रयत्न कर आनी तिसरो संदेश तो घेवंक येता तो म्हणल्यार आमच्या जिवितांत चॉयस दिल्लो आसा तुका तुज्यानी तें होय म्हणूंक जाता वो ना जावन नाकारूंक जाता देव म्हाका आनी तुका फोर्स करिना म्हाका देवान यादनीक जावंक आपयला या आपोवणें दिल्लें पूण म्हाका ताणें फ्रिडम दिल्लो म्हज्यान होय म्हणूंक जातालें ना म्हणूंक जातालें पूण हांवें होय म्हणलें पूण होय म्हणल्या उपरांत आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसात ताका विस्वाशी राव तर हे पयले वाचपांत आमच्यांनी संदेश घेवंक येता जाल्यार आयच्या दुसरे वाचपांत आमच्यांनी 3 संदेश घेवंक येता जाल्यार आयचें पयलें वाचप आयचें शुभ वर्तमान आमकां जेजू आपल्या सिसांक विचून काडटा तांकां आपयता आनी हे कारवी आनी कारव्याचें जिवीत तुमी जाणा ते संवसाराची वस्तू गुल जाल्ले मनीस न्हय ते नेणार न्हय म्हणल्यार तांकां व्हडलें शिकोवप ना ते चालते मनीस तांकां व्हडपण ना ग्रेस न्हय ते पूण आसा तांचे लागीं दिसाक जें कितें पोटाक पडपाचें आसा तेंच तांचे लागीं आसा आनी आमच्यांनी 3 संदेश आयच्या शुभ वर्तमानांत घेवंक येता ते म्हणल्यार पयलो आयचें घेवंक येता संदेश आमच्यांनी घेवंक येता ते म्हणल्यार पासेस पेशन्स एका कारव्याक न्हू पासेस आसूंक भोव गरजेचें हांवूय जायते फावटी न्ही घरा वेता तेन्ना गरोवपाक वेता फिशींग करूंक वेता जो फिशींग रॉड घेता आनी वेता गरोवपाक एक फावटी गोरयाक न्हू कोण घास मारना पूण रावंक पडटा जायते फावटी 1 वर 2 वर 3 वरां पासून हांवें सारल्यात नुस्तें घेयनासतना परत येयल्लो आसा पूण पासेस आसप भोव गरजेचें आनी कारव्याक न्हू असल्या मनशांक जेजू विचून काडटा तांकां पासेस आसा वेता ते आपले रापण जाल्यार रापण मारता पागेर जाल्यार पागेर मारता जाळां सोडटा कांय फावटी जाळ्यांत कांय पडना पूण रावता ते पासेसान रावता आयज हांव आनी तूं म्हाका पासेस आसा काय ही संवसाराची यात्रा चलतना चिंतात तुमचेच मनांत घोळयात तो प्रश्न आनी विचारात तुमकांच विचारात पासेस आसा काय जाल्यार दुसरो संदेश आमच्यांनी घेवंक येता तो म्हणल्यार पर्सिवरन्स सोडून दिना ते आयज नुस्त्या पडलो ना म्हणून फाल्यां वचनासतना रावना ते परत ट्राय करता तांचो वावर तो आयज म्हजें जिवीत बरें चल्लां हांव जें कितें करूंक वेतालो कामाक कितें करूंक वेतालो थंयसर हांव काला पडलो फेल जालो सोडून दिवपाचें ना परत ट्राय करूंक गरज हे कारवी तेच करता आयज नुस्त्या पडलेलें ना जाल्यार फाल्यां वचनासतना रावना ते वेता फाल्यां वयतात दुसरे दिसाक वेता वचत रावता पर्सिवरन्स आसूंक भोव गरजेचें आनी तिसरो संदेश आमच्यांनी घेवंक येता तो म्हणल्यार करेज काळजीदारपण बोळान एक बोट घेवन
येदे व्हडल्या समदिरांत भितर वचप खेळ न्हय तो, कुशालकायेची खबर न्हती. केन्ना वादळ मोळ मारूंक शकता, तेंचेर केन्ना आकांत येवंक शकता, तें आमच्यांनी सांगूंक जायना. हाकाच लागून काळजीदारपणान जिवंक गरज. म्हाका आनी तुका काळजीदारपणा सांगाय कसलोच वावर करूंक येता तेन्ना प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे आयचे दोनी वाचपाचेर जे कितें आमी घेतलां, संदेश घेतला, ते आमच्या वेव्हारान घालूंक आमी भोव गरजेचें. चिंतूया कसलें जिवीत हांव जियेता काय. मारिया, आयज आमी हे मारयेची परबीक आमी तयारी जाता. आमचे तिचे जिविताचेर एक धांवती नदर मारुया. जेन्ना ती पवित्र पुस्तकाचे झाडार म्हणटा 12 ते 14 वर्सांची आसूंक जाय आंकवार मारिया, जेन्ना ती आपोवणें आयलें तेन्ना तरणाटीं भुरगीं आसलीं ती, आनी तिणें देवाच्या उल्याक होयकार दिलो, होय म्हणलें. तरणाटेपण आपलें जिवीत सोडून दिवन देवाच्या कार्याक ती मिसोळ जाली आनी देवाचें मिसांव फुडें व्हरूंक प्रयत्न करूंक लागली. तिकाय तरणाटेपणाचें जिवीत म्हणटोर आमी जाणा तिकाय कुशालकायेचें जिवीत जिवंक जाय आसलें आसतलें. तिकाय दुसऱ्या तरणाट्या भाशेन आपलीं पावलां फुडें मारूंक जाय आसलीं आसतलीं. पूण देवाक होय म्हणलो आनी संवसाराच्यो वस्तू फाटीं धरून देवाचें कार्य फुडें व्हेलें. आनी उपरांत आमी जाणा दर एक तिच्या जिवितांत तुफान उपरासलें तेन्ना देवाचेरूच भावार्थ धरून ती फुडें चल्ली. तिचो पूत कुर्सार उमकळून मरता तेन्ना कुर्सा पोंदी ती आसली आनी काळजीदारपणान तिणें हें सगलें आपल्या काळजांत बाळगून सांबाळलें. थंयसरल्यान सोंपलें ना. जेन्ना जेजू मरून पुनोवन जिवन जाले उपरांत सिसांक जेजूच्या सांगात सिसांक घेवन देवाचें उतर परगटूंक ती फुडें वावुरली. तर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी कितें घेवंक येता. आमकां दर एकल्याक हें कार्य दिल्लें आसा, देवाचें उतर परगटपाचें, आनी हें आपोवणें आमी तीरपणान जिवंक गरज. तर आमच्या जिवितांत दोनूय संदेश आमी घेवंक येता. आयचो पयलो संदेश आमच्यांनी घेवंक येता तो म्हणल्यार पासेस. म्हाका आनी तुका पासेस आसाय काय? म्हाका आनी तुका पासेस आसा काय? ही संवसाराची यात्रा चलतना पासेस ना तो मनीस न्हू पातकान बुडटा आनी पातकांचें जिवीत थंयसरल्यान सुरू जाता. जे मनशाक पासेस ना न्हू थंयसरल्यान मागीर उपरांत तें पातकी जिवीत भितर सरता. जे कोणाक पासेस आसा न्हू तो कोणूय भाशेन कितलीं तुफान येवं देवाचेर पात येवन ते फुडें व्हरता. हाकाच लागून न्हू आमी दर घडये न्हू प्रयत्न करूंक गरज. जितले फावटी आमी मिसाचे भेटींत वांटो घेता तेन्ना वो जावं रितीराक वेता तेन्ना कसलेच मागण्यांनी आमी वांटो घेता तेन्ना न्हू देवा लागीं एकूच मागत, दोनया म्हाका पासेस दी म्हणून. आनी जे मनशाक पासेस आसा न्हू तो मागीर कसलींच तुफानां येवं जिवितांत ती बरे भाशेन फुडें व्हरूंक प्रयत्न करतलो. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारयेचे उद्देशी आमच्या जिवितांत आमी कितें घेवंक येता तिवूय कालती रावली, आपल्या आपोवण्याक कालती रावली. जें कितें तिणें होय म्हणलोलें तें शांती पावयलें, तें शेवटाक पावयलें. आयज हांव आनी तूं जें कितें देवाक होयकार दिल्लो, जें कितें देवान आमकां आपोवणें दिल्लें ताका विस्वासान फुडें वता काय? म्हणूं नाका म्हजे काजारी जिवितांत हांव सारकें दुखांतूच आसा, सगळें सदांच दूख आनी कश्ट. ना, ते भाशेन जावंक जायना तें. हाकाच लागून क्लॅरिफाय करूंक गरज. जिवंक जाय म्हूण जिवपाचें न्हय. तुका तें कुटुंबांत धाडलां कितें तरी करूंक, जावं तो कुटुंब बायटाक सांपडलेलो आसतलो. तुजें प्रेजन्स जावंक जाय थंयसर एक नवें फळां बरीत आनी खुशाल बरीत. हाकाच लागून प्रयत्न करुया. एक म्हणल्यार भावार्थान तुजें आपोवण्याक विस्वाशी राव आनी खुशालकायेन तुजें आपोवणें तीरपणान शेवटाक पावय. आनी दुसरो संदेश आमच्यांनी घेवंक येता तो म्हणल्यार पासेस. एका मनशाक पासेस आसूंक खूब गरजेचें. तर हे पवित्र मिसाचे भेटीन म्हाका आनी तुमकां बापाची कृपा मागुया. हेंच करूंक हे पवित्र मिसाचे भेटीन म्हाका आनी तुमकां बापाची कृपा मागून घेवया.